अवचित जोणजोणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक दिलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आखें गोर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती पोरक्यो भासो उलोवंक लागली. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. भाग्यवन पावलो कलासियेकरांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणे जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळी आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सोमयाचो चाकऱ्यो त्यो. तो तोडपाता ती घाबरता, तो प्राण मागता ती मरून दोली परतता. पूण तुजो स्वास सोडची जाल्यार ती रुजून येता आनी प्रेतुमेचे रूप तूं नवें करताय.
तुझे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसा सुवावा पोरमुडे शुभ वर्तमान हांव तुका सांगता जेजू पुनर्जीवन जालो ते सांजे मुणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले थंयची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सुमयाक पळोवन शीस खुशाल जाली.